असोल्डेची कोमनीदादीची जमीन सरकारान अतिक्रमण मुक्त करून दिवची। सरकारी सेवेत 40 वर्सां काडिल्लो रिटायर्ड PSI सदानंद राउत देसाई मागता। हे जमनीत बरीच अतिक्रमणां जाल्यात। खर कारवाई करून सरकारान ती काडून उडोवची। ते खातीर सरकारी कचेऱ्यांनी खेपो घालपाक इतले बळगे आनी पिराय उरली ना। सदानंद राउत देसायान 365 कडेन आपले उत्फर्के मांडल्यात। आसोल्ड्यात चडशी कोमनीदादीची जमीन सुमार 80 लाख स्क्वेअर मीटर, पूण सद्याक थंय साबार आस्थापना आनी व्यवसायींनी अतिक्रमण केले। सोरे फॅक्टरी, बार, टायल्स दुकान अशी साबार आस्थापना आसात। कोमनीदादीची जमीन आसून भलतेच कडेन अर्थीक व्यवहार चल्ल्यात। आयकात आसोल्डे कोमनीदादीचो एक वांगडी सदानंद राउत देसायाक। फक्त कोमुलातीची जमीन जी आसा, असोडला चड कोमुलाती जमीन आहा। देवस्थाना पूण थोडी आसा। त्या जाग्यार पयलीं घातलेल्यो 2 फॅक्टरी 3 फॅक्टरी सोऱ्याची चलतात। 2 फॅक्टरी बंद आसा, त्यो सामके कंप्लीट हें जाला। आनी एक त्यान थिंगा बार घातल्या 2017 तेन्ना सावन ते ह्या कोमुलाती पयलींची ऑफिस जाल्ल्या तेन्ना सावन ती केस चलताली आनी आतांय ती चलता। थोड्यान तुगे थोडे कितें केला, मुद्दम खंयचो तो मनीस जो हें कोणूच ना लागनासतना एकट्यान थिंगा टायल्स घालपाचें एक ऑफिस घातला आनी तो प्रत्येक म्हयन्याक 5,000 रुपया तेंचे कडच्यान घेवन खाता। त्या जाग्या बद्दल आनी त्या बद्दल कांयच ना। तो सगळें थिंगा सामान हाडून विकता। तेजे नंतर मागीर बेतकातर म्हणटा हें कोमुलात तुगेली सोडलेचीच कोमुलात एकट्यान थिंगा एक घर काडला आनी तें भाड्या दिवपाक गेला। दुसऱ्यान एक घर काडटा हांव येचोन तें हाडायले कडेन आसा तेंय तशें दवरलां। म्हणजे हें जे गव्हर्मेंटान ताबडतोब एक्शन घेवचें आनी आमची जमीन आसा ती तशा तशी दवरपाचें आनी तेणी जें कितें केले कडेन आसा तें मोडून तेणी स्वता घेवन गेला सुद्दां आमगे कांयच ऑब्जेक्शन ना। सदानंद राउत देसाई रिटायर्ड पुलीस अधिकारी 40 वर्सां पुलिशेंत सर्व्हिस केल्ल्या उपरांत रिटायर जालो। तेकाय 17 वर्सां जावन गेली। आता सरकारी कचेऱ्यांनी धावपळ करपाची पिराय उरली ना। सरकारान धावपळ वाचोवपाक जाय। आयकात सदानंद राउत देसायाक। हांवें पुलीस डिपार्टमेंटान 40 वर्सां सर्व्हिस करून 17 वर्सां जाले हांव रिटायर आयल्या। त्या मेरेन आज पर्यंत म्हाका ह्या ऑफिसान चल त्या ऑफिसान चल म्हाज्यान आतां जायना। हांव मोस्ट सिनियर, म्हाका सगळे अनुभव आसा। हांव मडगांव रावन त्यो शिमू दाखोवपाक शकता। तेन्ना तुमगेलो गव्हर्मेंटाचो जॉब एडमिनिस्ट्रेटर जावं डेप्युटी कलेक्टर जावं केन्ना येता तें सांग, आमी वचोन ती सारकें सर्वे करया आनी हें करून घेवया। कितल्या घोटाळ जाल दिसता तुका ह्या हितून? जवळ जवळ घोटाळा जाला। बरी जमीन आमी हें काडले की सगळे हेजे प्रमाणे केल्या 70-80 लाखां तरी जमीन आमगेली आसा कोमुलातीची। त्या जमनी बद्दल कोणेच कांय केलें ना। आमी फुडाकार घेवन स्वताचे म्हाज्या कडच्यान हांवें म्हाज्या स्वताचे पयशे मोडून हांव ह्या देवळे काम करून घेता। तेन्ना मातशें येवन तुमी पळोवपाचें आनी आमगे जमीन आसा तशी दवरपाचें। तेणी जें कितें उबी केलां तें घेवन गेलां म्हणून आमगे कांयच ऑब्जेक्शन ना। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली।